नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमका सगळ्यांक मायमोगाचे उकार सगळ्यांक बरी सांज जावणेत आणि आदित्य काकोडकर टी टाइम बुलेटिनाक सुरुवात करतात। सविस्तर खबरां पयली पळोवचे मुखेल खबरो। मागणी पुराय जावंक नाशिल्ल्यान गोवा डेअरीचे कर्मचारी 10 तारखेच्यान वतले संपार। दूध उत्पादक संघाचे व्यवस्थापकीय संचालक आणि अध्यक्षाक केली नोटीस सादर। पेडणे तालुक्यात भात कापणी मशिनांचो जाता गैरव्यवस्थापन। कृषी विभूषण शेतकाराक करंजायेच्या कृषी खात्यामुखार बसचे पडले आंदोलनाक। जो मेरेन मागण्यो पुराय जायना तो मेरेन सरचना फाटी शेतकाराची शिटकावणी। येरादारी नेम मोडपी सुमार 3782 जाणांक तालाव। येरादारी पोलीस निरीक्षक फिलोमेना कॉस्ताची माहिती। जॉब स्कॅम प्रकरणात सरकाराचोच असा आस्पाव। आम आदमी पार्टीचो आरोप। काँग्रेसीने काढलो सरकाराचेर फोग। दुबावीत पूजा नायकाक दिवची सुरक्षा केले मागणी। वेर्णा नागोवा एकल्याचेर कात्रेन हल्लो केल्ल्या प्रकरणात पुलिशेन केली एकल्याक अटक। हल्ल्यात एकलो जखमी। सोऱ्याचे नशेत केल्लो दुबावितान हल्लो। आणि एफडीएन जप्त केलं 700 किलो मिस पेंडेड पनीर। परवरेच्या आस्थापन केला सील। फटीची लेबल आणि उत्पादन तारखी लावून गिरायकांक फटयतले। आता खबरो विस्तारान। गोवा डेअरीच्या कर्मचाऱ्यांच्यो मागण्यो पुराय जावंक नाशिल्ल्यान तांच्यांनी 10 नोव्हेंबराच्यान संपार वचपाचें थारायलां। हे खातीर कर्मचाऱ्यांनी दूध उत्पादक संघाचे व्यवस्थापकीय संचालक आणि अध्यक्षाक नोटीस सादर केली, जातून तांच्यांनी मागण्यो पुराय करपाची विनवणी केल्या। आम्ही फोंडा आसा ज्या जाग्यार गोवा डेअरी स्थापन आसा थंय आसा। जे गोवा डेअरीची कामगार जे आसा गेले कितले वर्सां मागणी करता, सतत मागणी करता। 7th पे आसा, तेंची बाकीच्यो ज्यो ग्रेड्स आसा, बाकीची तेंची मेळपाचे पळय ते सगळे आसा। आनी ARTC अंडर ते हांगा आंदोलन करता आनी फाल्यांच्यान तेंच्यांनी एक नोटीस दिल्या। तो MD आहा तेकाय नोटीस दिल्या। चेअरपर्सन जो गोवा मिल्क भरपाचो आहा तेकाय एक नोटीस दिल्ली आसा की फाल्यां 10 तारखेक जो पर्यंत आमची मागणी पूर्ण जायना, फाल्यां 10 तारखेच्यान जे कामगार आसा ARTC अंडर सगळे कामगार हांगा स्ट्रायका बसतले आनी भायर गेट भायर आंदोलन करतले अशें तेणी सांगलेलें आसा। पूण अशें आसा की फाल्यां अकस्मात जर बंद करीत जाल्यार शंबर गोंयाचेर दुधाक लागून परिणाम जावपाची शक्यता आसा आनी भायल्यान दूध येता तेवूय वेस्टेज जावपाची शक्यता आसा। तेन्ना संबंदीत जे अधिकारी आसा गोवा डेअरी मार्फत जे संबंदीत अधिकारी आसा तेणी हे विशयी सविस्तर चर्चा करून हो जो आंदोलन आसा त्या विशयी तांकां गंभीरतेन घेवचें अशी मागणी आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर। पेडणे तालुक्यातल्या शेतकी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी भात कापणी मशिनांचं गैरव्यवस्थापन केल्यान अस्वस्थ जाल्ल्या कृषी विभूषण शेतकार आणि पेडणे तालुका शेतकार उत्पादक कंपनीचे अध्यक्ष उदय प्रभुदेसाय आणि करंजाये वाठारातल्या कृषी खात्याच्या कार्यालया भायर बसून खर निषेध उक्तायलो। जो मेरेन मागणी पुराय जायना तो मेरेन फाटी सरचो ना, हांगाच जीव सोडटलो अशी शिटकावणी शेतकारांनी ह्या वेळार दिल्या। पळयात। आणि साहेब तुम्ही म्हाका हांव गिविंग यू इन गुड बुक आणि तुम्ही म्हाका बरें करून विचारतात। सोल्युशन एकच, पेडणे मशिनां खंयची तरी व्हरून म्हाजी जी एरिया अलॉट केली पेडणे फार्मर प्रोड्युसर कंपनी त्या कंपनीचे पहिले हार्वेस्टिंग इमिजिएट स्टार्ट करून काबार करत। जेन्ना हांव हांगासर उठतलो नाजाल्यार हांव हांगा जीव सोडटलो। आय एम स्ट्रेट फॉरवर्ड। माझे पर्सनल इंटरेस्ट कांयच ना। इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंपनी अँड फार्मर्स कंपनी। ना काम चालू ना थंय। दुसरी मशिनां चालू म्हणजे माझी कितें व्हेल्या काय म्हणटा दुसरी मशिनां म्हणजे माझी व्हरून आयडिया केल्या न्ही म्हाका तिथे पॅरलायज करून दवरलो। आणि आय एम ब्लेमिंग बिकॉज ओनली युअर लिडर डिग्री। आता म्हाका सांगा, म्हाका केलो म्हणजे माझे उपकार केले तुम्ही। प्रगतशील शेतकरी कडे किती मशिनां आसात म्हाका सांगा। ना म्हाका सांगा नाही तुम्ही प्रगतशील शेतकरी कडे कितली मशिनां आसा आणि कितली अलॉट केली। नाही म्हाका इक्वेशन द्या। व्हॉट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ गोवा। गोवाची रिक्वायरमेंट कितली आसा मशिनाची। आता प्रेस आसा हा फुड्यान जाय। आता प्रेसाच्या फुडें हांव उलयतां। म्हाका सांगा गोंयची रिक्वायरमेंट कितली मशिनां म्हाका एक सांगात, रिप्लाय दियात। गोंयची मशिनाची रिक्वायरमेंट कितली ती सांगात। हू लेट मी नो हू हॅज फेल्ड। ना तुम्ही काढून व्हरता। तेच म्हणटा आय हॅव नॉट फेल्ड। वाय यू हॅव नॉट सर्च नोटीस ऑन मी इफ आय एम फेल्ड। म्हाका सांगा जो पर्यंत मशिनां व्हरना ना इफ आय एम फेल्ड वाय यू नीड नॉट सर्व द नोटीस।
असं आता ना तुम्ही वेल्या मशीना साहेब ना साहेब आय वोंट एग्री साहेब रागार जाऊ नका हांव एग्री जायना हेचेर तुम्ही ब्लेम करतले म्हाका खबर आसा तुम्ही ऑफिसान बसून कामां करतात आमी फिल्डर मरतात थंय शेतकार फेस करचे पडटले म्हाका फाल्यां म्हाका पयलीं पासून वळखता कृषी विभूषण अवॉर्ड तुम्हीच दिला म्हाका तो खंयतरी भायल्यान हाडूंक ना हांवें विकतो म्हाका आज हांगा रस्त्यार बशी पाळी येता कोणा खातीर म्हाका रडपाक येता अक्षरशः लोकांचे दोळे फुडें हाडून फातोर्डा येरादारी पोलिसांनी फाटल्या 6 म्हयन्यांत येरादारी नेम मोडपी सुमार 3782 जाणांक तालाव दिल्ल्याची माहिती येरादारी पोलीस निरीक्षक फिलोमिना कोस्ता हांणी दिली. हातूंत हेल्मेट घालूंक नाशिल्ले ओव्हर स्पीड आनी मॉडिफायड सायलेन्सर गाडयांचो आस्पाव आसा. येरादारी नेमांक पाळो दिनासतना कश्यो गाडयो चलोवपी 3782 जाणांक येरादारी पुलिसांनी तालाव दिले. हेल्मेट घालिनासतना दुचाकी चलोवपी 1750 जाणांचेर येरादारी पुलिशेन कारवाय केली. अपघातांचो आंकडो उणो जावपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी येरादारी नेम पाळचेच पडटले म्हूण फिलोमिनो कोस्ता सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. ट्रॅफिक सेल फातोर्डा आज पर्यंत फ्रॉम जून टू आज पर्यंत आमी 3700 केसी बूक केल्ले आसा. हेजी वायलेशन्स ओन्ली इन फातोर्डा एरिया. तितून आमी फोटो कॅप्चर चड केल्ले आसा. आमी पेट्रोलिंग केल्ले आसा चड फोटो कॅप्चर करता. मागीर सायलेन्सर केसी सायलेन्सर केसी आमचे 48 केसी जाले मॉडिफाय सायलेन्सर त्यो केसी आमी कोर्टात हाडटा आनी सायलेन्सर चेंज करता तेन्ना ताका गाडी रिलीज करता तुका फायन करतले. तशेंच आल्कोहॉल केसी जाले आमच्या 25 केसी केले आसा 3 म्हयन्यान एवरी टायम केसी चालू आसा आमचे. तशेंच सगळ्यान चड केसी केल्या म्हणजे हेल्मेटाच्यो. सो सेफ्टी ऑफ द पीपल इज मोस्ट. तितून हेल्मेटाची केसी आमी 1800 केसी हेल्मेटाक केल्ल्यो आसा. नो पार्किंग केल्ल्यो आसा. सिग्नल जम्पिंग केसी करता आमी. आणि आता आम्ही यासानी रडार लायलो आसा आणि वी आर कॅप्चरिंग द ओव्हर स्पीड चॅलेंज. सो एवरी डे अराउंड 10-20 चॅलेंज ते आसता आमचे. सो इतले भिजल आसून लोक अजून आयकना म्हणून लोक मेन म्हणजे लोकांनी हातूंत भितर सुदारणा मातशी करपाक जाय आशिल्ली. सो केसी कमी जाता आशिल्ल्यो आनी सेफ्टी बी बरी उरता आशिल्ली पूण लोक अजून तरी समजुपाक तयार ना अशें तुका दिसता. ताका लागून आमी हांव जेन्ना रस्त्यार आसता तेन्ना आय स्पेशली टेल टू स्टेप द हेल्मेट ऑल्सो. आय मोस्ट ऑफ टायम गोज टू एड्युकेशन्स. तेका लागून आमी स्कुलान वयता. सो ड्रायव्हरांक केसी सगळे आमी आमचें एड्युकेशन चालू आसा. इट इज डिपेंड ऑन द पब्लीक हाव टू टेक इट. जुनाक सुमार फातोर्डा भितर ट्रॅफिक सेल न्यू इनॉग्रेट केलो गेलो आनी जून ते आज मेरेन फातोर्डा ट्रॅफिक सेलान जवळ जवळ 4000 सुमार केसी जे वेगवेगळे तरेचे ट्रॅफिक वायलेशन आसा हे बूक केले गेले. म्हणजे फाटले 5 म्हयन्याक जवळ जवळ 4000 सुमार केसी तांणी बूक केल्यो गेल्यो. हातूंत भितर सगळ्यांत चड केसी ज्यो बूक केल्यो त्यो विदावट हेल्मेट. ज्यो विदावट हेल्मेट जवळ जवळ 1700 सुमार केसी तांणी बूक केल्यो आनी तांकां फायन दिली. त्याच बरोबर रॅश एंड निग्लिजन्स ड्रायव्हिंग, मॉडिफायड सायलेन्सर, विदावट सीट बेल्ट, ओव्हर स्पिडींग अश्यो वेगवेगळ्यो केसी तांणी बूक केल्यो. स्पेशली जेन्ना मॉडिफायड सायलेन्सर येता तेन्ना ताका ते पुलीस जी आसा ती बायक धरतात. तांकां जो पर्यंत ते सायलेन्सर चेंज करना तो पर्यंत तांची बायक परती दिनात आनी कोर्टान भितर तांकां जवळ जवळ 10,000ची फायन पडटा. ही 10,000ची फायन भरली म्हणटकीर ओनर जो आसता ताका आपलो सायलेन्सर ओरिजिनल सायलेन्सर बसयतकीरच पुलीस ताका ही बायक दितात. अश्यो वेगवेगळ्यो केसी तांणी बूक केल्ल्यो आसात. हातूंत भितर पुलीस वाटेर रावन तांकां आडायतात. त्याच बरोबर कॅमेराचेर तांचे फोटो घेतात आनी मोबायलाचेर फोटो काडून म्हणजे कोण पुलीस जेन्ना वाटे वयल्यान भोंवता तेन्ना तांकां दिसलो समज एकटो हेल्मेट घालनासतना चलयता ताजो फोटो काडून तांकां तालाव धाडून हे सगळे हे आसा ते बूक करतात. केसी ज्यो आसात त्यो बूक करतात. हाजें मेन कारण म्हणजे PI फिलोमेन कोस्तान सांगले त्या प्रमाणे हाजें मेन आमी हे करपा फाटलें कारण म्हणजे एक्सिडेंट जे आसा ते कमी जावचे. हेल्मेट आमी चड केल्यात कारण हेल्मेट घालतकीर मनशाचो एक्सिडेंट जर बायकान वता तातूंत जीव वाचता आनी हो असो जीव वचचो न्ही हाका लागून तांणी ह्यो केसी बूक केल्ल्यो आसात. त्याच बरोबर फातोर्डा भितर आमी जो बोलचे सर्कला कडेन जो कोणतरी वचपाचो रोड आसा थंय पळयलें जाल्यार विजय सरदेसायान इनिशिएटीव घेवन थंय कॅमेराय बसयल्ले आसात. कारण रस्त्याच्या सायडीक जे पार्क करतात तांकां म्हणजे पार्क करून ट्रॅफिकाक तालाव जावचो न्ही बाकी खंयचे क्रायम कितें घडटा जाल्यार ताका इजी जावचो हाजे खातीर एक कॅमेरा बसयल्ले आसा आनी ताजोय ट्रॅफिक पुलिसांक मदत जाता. ताजी मदत सद्या ट्रॅफिक पुलीस घेवपाक लागल्या. ह्याच बरोबर आनीकय आतां फातोर्डा लोकांनी खबरदारी घेवपाची गरज आसा. कारण म्हणजे फातोर्डा 2 स्पॉटाचेर AI कॅमेरा जे आसात
ते बसोवपाक वतले आनी हे AI कॅमेरा बसयतकीर ऑटोमॅटीक जरी कितें क्रायम जालो जावं तूं ट्रॅफीक वायलेशन करता जाल्यार ऑटोमॅटीक हाचेर कॅप्चर जाता आनी तुका तालाव डायरेक्ट येवपाक शकता. जशें आमी दोनापावल जावं युनिवर्सिटी रोडाचेर तालाव येतात ते कॅमेरा बसयले कारण तशें आतां फातोड्डा मेन 2 जंक्शन, एक म्हणजे आमकां कळटे म्हायती प्रमाणे कोलवा जंक्शन जे सकयल बाजाराक आसा आनी पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियमा कडेन जे जंक्शन आसा थंय हे दोनी कडेन AI कॅमेरा बसयतले वतले. हे AI कॅमेरा जे बसोवपाचें आसा काम ते फुडली 1 म्हयन्यात जावं 1.5 म्हयन्यात जावपाक शकता. वतकली खातीर पडवचें नांव वेगवेगळे सरकारी खात्यांनी 600 सरकारी नोकऱ्यो दिवपा खातीर IAS अधिकारी धरून PWD इंजिनियर आणि एका मंत्र्याक 17 कोटी रुपया पावयिल्ल्याचो धक्कादायक खुलासो पुजा नायकान केला. नोकरे खातीर 600 जाणांकडल्यान पयशे घेतल्यात, मात एकल्याकूय नोकरी दिवंक नाशिल्ल्याचें ती सांगता. पुजान केल्ल्या धक्कादायक खुलाशे उपरांत आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेसीन सरकाराचेर फोग काडलो. नोकर भरती घोटाळो गोंयभर बरोच गाजलेलो. ह्या प्रकरणात कांय जाणांक अटक लेगीत केल्ली. तातूंत कांय सरकारी कर्मचाऱ्यांचोय आस्पाव आशिल्लो. ते प्रमाण 2019च्या नोकर घोटाळ्यांतली मुख्य दुबावीत पुजा नायकान 17 कोटींच्या घोटाळ्यात IAS अधिकारी तशेंच PWD इंजिनियर आनी एका मंत्र्याचो आस्पाव आशिल्ल्याचो दावो केला. सरकारी नोकरी दिवपा खातीर सुमार 600 जाणांकडल्यान 17 कोटी रुपया घेतल्यात, मात तातूंतल्या एकल्याकूय नोकरी दिवंक नाशिल्ल्याचें तिचें म्हणणें. आपणे दिल्ले पयशे 24 वरां भितर परत करिना जाल्यार संबंदीत अधिकाऱ्याचे आनी मंत्र्याचें नांव मुख्यमंत्र्याच्या कानार घालतली अशी शिटकावणी तिणें दिली. जॉब स्कॅम प्रकरणात फकत एजंटाक अटक करून हे प्रकरण दांपाचो यत्न केल्लो. खरें म्हळ्यार ह्या प्रकरणात भाजपा सरकारूच सामील आशिल्ले. मुख्यमंत्री आनी प्रदेशाध्यक्षान खोलायेन चवकशी करून संबंदीत अधिकाऱ्यांचे आनी मंत्र्याचे नाव जाहीर करचे म्हूण आम आदमी पार्टीन मागला. जाल्यार ह्या प्रकरणात धक्कोदायक खुलासो केल्ल्या दुबावीत पुजा नायकाक पुलीस सुरक्षा दिवची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. पहिली गजाल म्हणजे पुजा नायक म्हणटा न्ही ते सगळ्यात पयली प्रायम एक्यूज म्हणून सरकारान घोशीत केल्ले आनी सांगिल्ले की हातूंत भितर आनी कोणाचो संबंध ना तेंच आशिल्ले म्हणून. आज पुजा नायकान जो खुलासो केला तातल्यान एक गोष्ट दिसून येता की भारतीय जनता पार्टीचे लिडर, भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा. ताणें दिल्या ती धमकी न्ही तर ताणें दिल्या ती एक गजाल उक्ती करता की जी भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती करप्शनान ह्या जॉब स्कॅमान डीपली गुंतल्या. खंयचोच जो इंजिनियर आसा किंवा जे ऑफिसर आसा तांच्या हातान सरकाराच्या हातान आनी ते आसता एक एडमिनिस्ट्रेशन जे चलता ताच्या हातान. हे आसतना अशा प्रकारचो जॉब स्कॅम जावप हातून आज एक गोष्ट स्पश्ट जाता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार ह्या जॉब स्कॅमान इन्वॉल्व आशिल्लो. खंय ना खंय तरी पालो ताजेर घालपा खातीर तांकां अरेस्ट केले आनी जे वयल्या वयर जे कोण आसा तांकां जे एजंट आशिल्ले तांकांच फक्त अरेस्ट केल्ले पूण खंयच पॉलिटिशियन नाशिल्लो. हांव मागता की ताका रिअरेस्ट करप, डिफरंट ऑफेन्स करप किंवा ताका प्रोटेक्शन दिवप आनी सांगप की नांवां डिस्क्लोज कर की खरे जर चोर आसा जे खरे जे लोक ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आशिल्ले तांचो हातल्यान उक्ते जातले कोण आशिल्ले ते. अँड BJP नाव शूड कम व्हेरी क्लियर ऑन दीस. आज प्रत्येक गोष्टीक ते दुसऱ्यांक ब्लेम करता, जावं तो तांचो प्रेसिडेंट आसूं जावं चीफ मिनिस्टर आसूं. दोगांयनी आज स्टेटमेंट दिवचो पडटलो की आमी इन्व्हेस्टिगेशन करतले आनी त्या मंत्र्यांचें नांव त्या ऑफिसर्सांचें नांव ते सगळे उघड करतले. ती ओपन कॅमेरा कडेन जर खुलासो करता म्हळ्यार हाजोर जेन्ना तिचें इंटरोगेशन जालें हो सगळो डेटा तिणे पोलिसांक दिला आसतलो, इंटरोगेशनान दिला आसतलो. आता 2019 जर PWD मंत्री जर आमी पळयत जाल्यार तो आज BJPन आसा मरे. लोकसभाच्या टायमार तो BJPन गेल्लो परत सपोर्ट करपाक. सो वाय द चीफ मिनिस्टर हॅज नॉट एक्टेड और वाय द पुलीस डिपार्टमेंट हॅज नॉट अरेस्टेड और फायल अ चार्जशीट ऑन हिम. म्हाका दिसता कोण तरी मुख्यमंत्री ह्या BJPच्या एक्स आमदाराक मंत्र्याक वाचोवपाचो म्हाका दिसता प्रयत्न चल्ला. आमी इमिजिएटली सांगता की ती पुजा नायक कित्याक एक महिला जर तर कॅमेरा मुखार येवन तिणें तेंय सांगलां 24 वरां भितर जर तर खुलासो जायना जाल्यार आपूण विथ फॅक्ट्स विथ प्रूफ खंयचो मंत्री हे मिडिया मुखार हाडटली हें तिणें दवरलां. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. वेर्णा
वेर्ना नागे अल्युझुए फर्नांडिसाचेर कात्रेन हल्लो केल्ल्यान वेर्ना पुलिशेन फ्रेडरिक रॉड्रिगीजाक अटक केली. फ्रेडरिक रॉड्रिगीज सोरो पिवन येवन अल्युझुओ फर्नांडिसा वांगडा झगडी केली. ह्या झगड्यांत अल्युझुओ फर्नांडिसाचेर कात्रीन हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यांत तो जखमी जाल्ल्यान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केलो. पर्वरी एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी धाड घालून 700 किलो मिसब्रँडेड पनीर जप्त केल्याची बातमी मुखार आयल्या. हे युनिट बेकायदेशीर रितीन फटीची लेबल आणि उत्पादन तारखी लावन परत पॅकिंग करून लोकांक विक्री करताले. ह्या घडणुकेक लागून लोकांच्या भलायके कडेन धोको निर्माण जाल्ल्यान एका युनिटाक फुडल्या तपासणी खातीर अधिकाऱ्यांनी सील केला. पळयात. मेळिल्ले माहिती प्रमाण एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी पर्वरी एका युनिटाचेर धाड घालून 700 किलो पनीर, दूध, सुमार 300 पॅकेटां दही, 35 किलो मावा आणि हेर वस्तू जांचे लेबल ना ते जप्त केले. पर्वरीचे हे युनिट गोयच्या साबार फामाद रेस्टॉरंटांक एक्सपायर जाल्ल्यो वस्तू बेकायदेशीरपणान विक्रो करताले, जाका लागून लोकांच्या भलायकी कडेन धोको निर्माण जाल्लो. या नादी लेगीत असल्या घडणुकांचेर खर कारवाय जाल्या, तशेंच जागृताय लेगीत घडोवन हाडल्या. तरी असल्यो घडणुको घडिल्ल्यान ह्या युनिटाचे लायसन एफडीएच्या अधिकाऱ्यांनी सस्पेंड करून युनिट सील केला. खंय कड घेतिल्ले आसा ते पॅक जे करून आयिल्ले आसा हाजेर मॅन्युफॅक्चरींग लेबलिंग कांयच ना. केन्ना मॅन्युफॅक्चर केला, कितले दिसान खावपाचें ताजेर कांयच डिटेल बरयल्लें ना. आनी आनीक दीस आमकां एक कळून चुकलें की दे आर युजींग दीस स्टॅम्प. आनी आपल्याक जी जाय ज्या दिसा डिस्पॅच करता त्या दिसाची डेट घालप आनी कन्ज्युमराक फटोवप, हें आतां हाडून भितर स्टोर करप. आनी आमकां हांगा सगळें तेंचें मटेरियल मेळ्ळें आसा. हे सगळे लेबल्स आमकां मेळ्ळे आसा ती ऑलरेडी सीज. लेबल ज्या दिसा डिस्पॅच करता त्या दिसाची डेट घालप आनी ती कन्ज्युमराक म्हणून फ्रेश म्हणून दिवप अशें चल्लेलें आसा. जेन्ना आमी तांचे फूल रिकॉर्ड जेन्ना आतां सीज केल्ले आसा, तांचे आमकां कस्टडींतल्यान आमी रिकॉर्ड सीज केल्ले आसा, तातूंतल्यान एक व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल आमकां कळयली आसा. म्हणजे हे पनीर जे हांगा येवन पळय रिपॅक जाता विदाउट एनी लेबल आपल्याक जाय तें, इट इज ते अशा हॉटेलांनी वता. आय वील नेम सम ऑफ दम: ओटीएम, रिओ रिसॉर्ट, आरपोरा, ओशन पाम, कलांगूट, आदामो, डेल्टा कॉप, ली मेरिडियन, केडेलेक कसिनो, हाय स्ट्रीट कसिनो, रेडिसन बागा, बार्बेक्यू नेशन, ग्रँड हायत, कॉपर लीफ पेंजिंग, अर्बन टर्बन, सांगोल्डा, हे जे प्रिमियम जे हॉटेल्स आसात पळय तांकां व्हरून हो पनीर आनी हे जे पळय कड आसा पळय हे सप्लाय केले जाता. आमकां जेन्ना जशें आमच्या डिओन सांगलें की खंय तरी आमकां मिसमॅच कळपाक लागलें की आमी जेन्ना रुटीन चॅकअप वता की त्या दिसाचे त्याच दिसा प्रोडक्ट कसो येता हो. आनी हे सस्पिशन जेन्ना आमच्या मनान येतकीच आमी जे पळय चेक पोस्टाचेर रातभर रावन जेन्ना आमी इंटरसेप्ट केले, तातूंतल्यान आमी सगळे रिकॉर्डांतल्यान कळून चुकला की ही इज मिसलिडिंग ऑल दीस कंज्युमर्स. And several others maybe also. If you can see this packet here, the address, you need to check on the address. The address is that it is manufactured and packed in Goregaon, Mumbai. Here the packaging is done in Porvorim. So this is a clear-cut violation of the Food Safety and Standards Act, and we have cracked down on such cases earlier. So it is not that these people are not aware. They are aware, but still they are doing this mischief. So hence we will be carrying out strict action. We are also contemplating of suspending the license and carrying out a further inquiry. Although we have seen, a lot of improvement as far as the other suppliers are concerned in Goa, but this was one supplier by which we were tracking for a long time, and today we have been successful in catching this person carrying out this mischief. So altogether, we have the stock that arrived today was around 700 kgs of paneer, around milk was there, and curd was there, roughly around maybe 200 to 300 packets of curd. There was also 35 kgs of mawa that is come in the vehicle today, and also there were items in their cold storage which were without label.
So again, it is believed that as and when the orders come, they used to remove this stock, pack it, put that day's date and send it. So this is what is come out in our investigation, which we have taken on record as well. ब्युरो रिपोर्ट तक टीव्ही. फाटल्या दिसांनी सेगीत पडपी पावसाक लागून शेतकारांक बरेच लुकसाण सोंसचें पडलें. त्या उपरांत सरकारान शेतकारांक थाकाय दिवपाचें उतर दिलें. सांकवाडा वाठारांतले राजेंद्र देसाई हे शेतकाराक ह्या आडवेळ्या पावसाक लागून बरेच लुकसाण सोंसचें पडलें. तांणी रोयिल्ल्या पुराय भाजयेच्या पिकावळीची नाशाडी जाल्ल्यान सुमार 80,000चे लुकसाण जाल्ल्याची माहिती शेतकारान दिली. तशेंच सरकारान मजत करची असोय उलो ताणें मारला. पळयात. आनी ताका चिटकी घातलेली कित्याक हो आतां सेकंड मल्चिंग म्हाजें पूण हेका हें करून आतां हें घातलें पूण आतां कितें केलां तें हें मेल्ल्या कारणान तें आतां सगळें पळय हें रोंपे सद्दां हें जालां कुसलें पळय सगळें कळटा कुसलें कितें म्हणजे तो प्रॉब्लेम जाला आतां जायत काय ना जायत काय कळना. हो एक प्लॉट आनी तो एक प्लॉट तो चिटकेचो आनी हो हेजो काकडीचो लायल्लो तो असो जाला सद्या म्हणून तो आतां प्रॉब्लेम जाला. हो आतां एक जवळ जवळ एक आसतलो म्हाका अर्द एकर सुमार आनी तो 1 एकर आसतलो 1.5 एकर सुमार प्लॉट आसतलो म्हाजे हिसपान. त्या हितून आमकां सद्या कितें आमकां ते वेवस्थीत जावंक जाय न्हू. लेबर आहा हांगासर 7-8 जाण लेबर आहा तेंचे सगळें आमचे म्हणून आमी करता शेड्यूल चेंज करून आमी भाजी लायता अशी. ताका लागून आतां गव्हर्मेंटान पळोवपाचें आमकां हेजेर कितें तरी सगळ्याकूच जाल्लें आसा तें कांय ना पूण तें करपाचें कितें तरी मदत करूंक जाय गव्हर्मेंटान इतल्यान मागता हांव. पंचायत कर्मचाऱ्यांच्या 7व्या वेतन आयोगाचो प्रश्न बेगीनच सुटावो करता म्हणून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान आश्वासन दिले. त्या भायर तांची पेन्शनूय जाग्यार घालता म्हणून ताणें सांगलां. 7व्या वेतन आयोगाच्या अंमलबजावणे खातीर पंचायत कर्मचाऱ्यांनी सांखळे मुख्यमंत्र्यांची भेट घेतली. बऱ्या करता तुमचे ते पेन्शनाचो इशू आहा जाला कितें तुका एक सांगता म्हणजे 7th पेचोच इशू ना. आतां तुमी रिटायर्ड जाता पळय न्ही रे आनी ताका पेन्शन आसा त्यो पंचायती पगार दिवपूय म्हणजे पेन्शन दिवपाक शकना त्या स्टाफाचो. बऱ्याच जाणांक 2-2 वर्सां पेन्शनूय हँडअप केला. म्हणजे एकूच कितें तरी तेजेर फायनल डिसिजन घेवपाक जाय. ते एकदां डिसिजन घेता आनी मागीर एकदां तो फायनलायज करता. आमचे कितें खुबशे जाण रिटायर्ड जावपाक पंचायत वर्कर्स युनियन आम्ही पेडण्याचे काणकोण आणि 70 ते वास्को पर्यंत सगळे स्टाफ जे पंचायतीत काम करतात ते हांगा आयज CMाक मेळपाक गेल्ले आसा. आनी CM आमचो इशू फक्त 7th पे इम्प्लिमेंटेशन आमचे इशू खूब आसा पूण 7th पे इम्प्लिमेंटेशन आमकां 2017 आमकां दिवचें अशें आमी CMाक आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की तुमचें काम करतलो म्हणून. आमी CMाक 15-15 दिसांनी हांगा येवन मेळटा. पूण आयज मातशें आमचे कडेन स्टाफ सुटी आसल्या कारणान तरी आनिकूच जावपाचें आसलें पूण सेकंड सॅटर्डे BLO ड्युटी लागून थोडे स्टाफ आमचे येवना. म्हणजे 40% स्टाफ आमचे BLO काम करता तांकां हेका ते आयज येवना. म्हणून आमी इन जनरल आमी सगळे आयज हांगा हजर आसा. तेन्ना आमी CMाक सांगलां की आमचे 7th पे मातशें बेगीन इम्प्लिमेंटेशन कर. तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलें आहा की करता म्हणून. इशू आनी कांय ना आमचो फक्त 7th पे इशू आमचो सेटल जालो. आतां जानेवारीच्या 2026 8th पे गव्हर्मेंट सर्वंटाक लागता आनी आमी 7th पेचेर लागोना. म्हणून आमकां 7th पे मातसो बेगीन इम्प्लिमेंटेशन समज ताका दिसलें 7th पे आनी 8th पे वांगडाच दिवपाची तयारी आसा जाल्यार आमी एग्री आसा. उदकाची पायपलायन शिफ्ट करतात देखून शुक्रारच्यान दिवचल सयत मये वाठारांत उदका पुरवण बंद आसा. शेनवारा लेगीत उदका पुरवण जावची ना अशें PWD खात्यान कळीत केलां. तुम्ही माझे फाटले वाटेर पळोवपाक शकता दिवचलच्या बोड्ड्याच्या नाईकनगर वाठारांत सध्या 600 MM क्षमतेची उदकाची पायपलायन शिफ्ट करपाचें काम झुजा पावण्यार सुरू आसा. ही जी पायपलायन आसा हे पायपलायनींतल्यान दिवचल सयत मये वाठारांत उदकाची पुरवण ही पायपलायन कित्याक लागून शिफ्ट करता ते विशीं नेमकी म्हायती कळूंक ना. मात ह्या पायपलायन शिफ्ट करतात देखून
दिवचल सयत मये वाठारात नळांक उदकाची पुरवण जायना, तशें संबंदीत खात्यान जाहीर लेगीत केल्ले आसा. दुसरे वटेन हे पायपलायनीचे शिफ्ट करपाचें काम शेनवार पर्यंत पुराय जातले असो दावो संबंदीत खात्यान केला. मात सद्याचें काम पळयत जाल्यार ह्या कामाक आनीक 2 ते 3 दीस लागपाची शक्यताय आसा. देखून हे काम पुराय जाय मेरेन दिवचल सयत मये वाठारात उदका खातीर मारामारी जावपाची शक्यताय आसा. दुसरे वटेन हे काम करतात, मात हे काम करतना ज्या लोकांक उदकाची गरज आसा, ज्या लोकांक उदकाचे आनीक कसलेच सोर्सीस ना, तांकां उदकाची पुरवण करपाक कसलीच तजवीज करूंक ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. नळांक उदक नाशिल्ल्यान शारांतल्या चडशा लोकांचे उदका खातीर हाल जाल्ले आसा. आतां केन्ना एकदां हे शिफ्ट करपाचें काम पुराय जाता आनी नळांक परत उदक घसघसून व्हांवता, ताचे कडेन सगळ्यांची नजर लागून राविल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. This is my life. मेरी मजबूरी ये है कि मुझे रोज सेट पे आना पड़ता है. और विद पारुल यूनिवर्सिटीज ऑनलाइन प्रोग्राम यू कैन स्टडी एनी टाइम एनीवेयर. पणजे डॉन बॉस्को इंडोर स्टेडियमात 5 ते 9 नोव्हेंबर मजगती आसतले शॉपिंग फेस्टिवल खरेदी यात्रा. हांगा मेळटले होम अप्लायन्सेस, फर्निचर, होम डेकोर, फॅशन, फूड अँड हँडलूम हँडीक्राफ्ट. अधिक माहिती खातीर संपर्क साधात 9820283877 आणि 9323286877. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमी बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवांतले कोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय. कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकातलें गोंयांतलें एक जुनें वर्तमानपत्र. संपूर्ण गोंयची जी नॉलेज जी आमकां मेळटा, जी म्हायती मेळटा, तातूंत ज्ञानाक भर पडटा. अशा तरेचो गोमंतक हो दैनीक. गोमंतक दैनीक जे आसा हे गोमंतक दैनिकान सगळे तरेची आंदोलन गोंयांत जी जाल्या आनी तेणे सदांच त्या आंदोलनाक भाग घेतात. सगळे वेळार त्या आघाडी